आम्ही आयज आसा कुचेली झरीचेर तुम्ही पळोवंक शकता की वयल्यान सगळे उदीक कशें व्हांवता ते आनी जे थर्मोकॉल प्लास्टीक गार्बेज जी आहा ती ह्या कारीन आनी झरीन येता आमचे भुरगे हांगा न्हातात आनी ही आमची झर पोर्तुगाल टायमाची झर ही बरी मेंटेनन्स करत जाल्यार न्हू सगळें जाता सगळे वयल्यान बिल्डिंगीचें उदीक हेजे घाणीचें उदीक येता परत गार्बेज व्हांवन येता परत स्क्रॅपाचें उदीक येता सगळें उदीक ह्या तारीन येता आनी सगळी आमची कार आनी घर ही पिड्ड्यार जाता असले झरी खुबश्यो कमी उरल्या गोव्यात आनी हे पळोवंक गेले जाल्यार हांगा गार्डन आसा गार्डन ब्युटिफिकेशन करूं जाता झर आमची ही बरी करूंक आमकां मेळटा मात हेजेर नगरपालिका जावं टुरिजम डिपार्टमेंट जावं WRD जावं हेजेर लक्ष घालत जाल्यार सगळें जाता मात हे कोण करूंक पळयनात हे ल्हान भुरगे आमचे काय बरे येवन हांगा न्हातात तुमी पळोवंक जाय ते न्हातात मात सगळी घाण सगळी व्हांवन येतात कोण हांगा नुस्तें गरोवंक बसता कोण हांगा न्हावंक येता कोण कपडे धुवंक येता कोण गाडी धुवंक येता हे सगळे हरशीं बरें आसा मात सरकार आनी नगरपालिका हेजेर लक्ष घालना हे साफ करून सगळें घेवंक जाता